नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं सविता बर्वे तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांकां आयज कुवेताचो सगळ्यांत व्हडलो भोवमान ऑर्डर ऑफ मुबारक अल कबीर हो पुरस्कार भेटयलो. कुवेतांतल्या बायन पॅलेसींत कुवेतचे प्रधानमंत्री शेख अहमद अब्दुल्ला अल अहमद अल सबाहा हांणी प्रधानमंत्री मोदी हांकां येवकार दिलो. उपरांत दोनूय फुडाऱ्यांनी द्विपक्षीय भासाभास केली. उर्जा, वेपार आनी गुंतवणूक मळार दोनूय देशां मदीं घट भागीदारी आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी हे वेळार उलयतना सांगलें. तशेंच भारत आनी कुवेतान द्विपक्षीय रणनीतीक भागीदारी वाडयल्या आनी येता त्या काळात दोनूय देशां मदली इश्टागत आनीक घटमूट जातली अशी आस्त प्रधानमंत्र्यांनी सोशल मिडिया संदेशात उक्तायली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंगा वरवीं देशांतल्या वेगवेगळ्या सरकारी खात्यांनी नव्यान भरती जाल्ल्या 71,000 परस चड तरणाट्यांक नेमणूक पत्रां भेटयतले. देशांत 45 सुवातींनी हो रोजगार मेळावो घडोवन हाडटले. रोजगार निर्माणेक प्राधान्य दिवपाच्या प्रधानमंत्र्यांच्या वचनबद्धतायेचे दिखेन रोजगार मेळावो हें एक पावल आसा. हो उपक्रम तरणाट्यांक राष्ट्र निर्माणा वांगडाच आत्मनिर्भर जावपाची संद उपलब्ध करून दितलो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी अश्विन हाणें आंतरराष्ट्रीय क्रिकेटींतल्यान निवृत्ती जाहीर केल्या उपरांत ताका भावनीक पत्र बरयलां. प्रधानमंत्र्यांनी अश्विनाचे क्रिकेटींतले मोलादीक योगदाना खातीर उपकार मानले. अश्विनची क्रिकेट कारकीर्द फुडल्या पिळग्याक उर्बा दितली अशी आस्त तांणी उक्तायली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सोमारा नवी दिल्लीत जावपी नाताळाच्या उत्सवाक हाजीर रावपाचे आसात. ही कार्यावळ भारताची कॅथलीक बिशप परिशद घडवून हाडटा. ह्या वेळार प्रधानमंत्री क्रिस्तांव समाजातल्या मुखेल फुडाऱ्यांकडेन संवाद सादतले. हातूंत कार्डिनल, बिशप आनी इगर्जेचे नामनेच्या फुडाऱ्यांचो आस्पाव आसा. देशांतल्या कॅथलीक इगर्जेच्या मुखेल कार्यावळीक प्रधानमंत्री हाजीर रावपाची ही पयलीच खेप आसा. उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांणी गांवगिऱ्या वाठाराच्या उदरगतीत शेत लागवडीक चड म्हत्व आसा अशें म्हटलां. आयज नवी दिल्लीत ह्या वर्साच्या चौधरी चरण सिंग पुरस्कार विजेत्यांकडेन तांणी संवाद सादलो. चौधरी चरण सिंग हांणी गांवगिऱ्या वाठाराची उदरगत, शेतकारांचें कल्याण आनी समावेशक वाडी खातीर केल्ल्या यत्नांचेर तांणी भर दिलो. भारत सध्या संवसारांतली 5वी व्हड अर्थवेवस्था जाल्या आनी 3री व्हड अर्थवेवस्था जावपाच्या वाटेर आसा अशें तांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलें. केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह हांणी आयज त्रिपुरात सुमार 600 कोटी रुपया परस चड मोलाच्या 13 उदरगत प्रकल्पांचो बुन्यादी फातर बसयलो. उपरांत तांणी हावदुकलावत ब्रू आदिवासी लोकांच्या पुनर्वसणूक शिबिराक भेट दिली. ज्या ब्रू आदिवासीक अजून मेरेन आयुष्यमान भारत कार्डां मेळोंक ना तांकां बेगोबेग ती कार्डां दितले अशें आश्वासन तांणी दिलें. देशांतल्या सरकारी आनी एम्पॅनल खाजगी हॉस्पिटलांनी उपचारा खातीर दर वर्सा एका कुटुंबाक 5 लाख रुपया दितले आनी तरणाट्यांक कुशळटाय उदरगत प्रशिक्षणा वरवीं स्वताचो वेवसाय सुरू करपाक उर्बा दितले अशेंय तांणी सांगलें. केंद्रीय खेळां मंत्री मनसुख मांडविया हे आयज नवी दिल्लीत फिट इंडिया सायकल मोहिमेत भारत तिबेट शीम पुलीस आनी केंद्रीय राखीव दळाच्या कर्मचाऱ्यां वांगडा वांटेकार जाल्ले. मांडविया हांणी मेजर ध्यानचंद नॅशनल स्टेडियमा सावन रायसिना दोंगुल्ले मेरेन सैनिकां वांगडा सायकल चलयली. सायकल चलोवप हो सगळ्यांत बरो व्यायाम आसा आनी चडांत चड लोकांनी ह्या उपक्रमांत वांटेकार जावचे अशें आवाहन तांणी ह्या वेळार केलें. प्रदूषण उणें करपाचो प्रभावी उपाय म्हूण देशांतल्या 1100 परस चड सुवातींनी ही मोहीम घडोवन हाडल्या अशी माहिती पत्रकारां कडेन उलयतना तांणी दिली. केंद्रीय उर्जा आनी शार वेव्हार मंत्री मनोहर लाल हांणी आयज केरळ राज्यांत चालीक लावपी वेगवेगळ्या उर्जा आनी शार वेव्हार प्रकल्पांचो नियाळ घेतलो. तिरुअनंतपुरमांत जाल्ले बसकेत केंद्रीय पेट्रोलियम आनी सैमीक वायू राज्यमंत्री सुरेश गोपी, उर्जा राज्यमंत्री के कृष्णाकट्टी आनी जायते वरिश्ठ अधिकारी हाजीर आशिल्ले. उपरांत तांणी केरळचे मुखेलमंत्री पिनराई विजयन हांची भेट घेतली. केंद्रीय मंत्री फाल्यां कोचीक भेट दितले आनी उदका मेट्रो प्रकल्पाचो नियाळ घेतले. भारतीय हवामान खात्यान आयज हिमाचल प्रदेश, जम्मू काश्मीर, लद्दाख, गिलगिट, बाल्टिस्तान आनी मुझफ्फराबादेत खर शिंयाच्या ल्हाराचो अदमास उक्तायला. तशेंच आयज राती आनी फाल्यां सकाळ मेरेन ओडिसा, अस्तंत बंगाल, सिक्कीम, दिल्ली एनसीआर आनी मणिपुरात दाट धुके पातळपाची शक्यता आयएमडीन उक्तायला. इतले मजगतीं केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण मंडळाच्या म्हणण्या प्रमाण राष्ट्रीय राजधानी दिल्लीत हवेचो दर्जो निर्देशांक म्हळ्यार AQI 401 इतलो वायट श्रेणीत नोंद जालो. मलेशियाच्या क्वालालंपुरात जाल्ल्या 19 वर्सां सकयल बायलांच्या T20 आशिया कप सर्तीत भारतान बांगलादेशाचेर 41 धांवड्यांनी जैत जोडून सर्तीचे वस्तादपण जोडले. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.